काल अमीत शाह गोंयांत आयले आनी परत एकदां गोंयकारांक फटी मारून गेले. कितें आशिल्ली फट? की गोंयांत जर भारतीय जनता पार्टीचें सरकार परत निवडून आयलें जाल्यार आमी मायनींग सुरू करतले म्हणून. आरे, म्हाका दिसता तुका खबर ना. तुमचोच सरकार आशिल्लो फाटलीं 10 वर्सां जालीं, फाटलीं 5 वर्सां जालीं. तुका खबर ना कारण तुवें तें सुप्रीम कोर्टाचें जजमेंट वाचूना. तुमच्या आमदारांनी, तुमच्या मंत्र्यांनी, तुमच्या सीएमान तें जजमेंट वाचूना. मायनींग स्टार्ट करपा खातीर तुमकां कोणीच आडोवंक नाशिल्ले. तुमी तें करपाक शकले ना कारण तुमी incapable, incompetent, selfish, corrupt government आसा. त्या खातीर तुमी ती मायनींग सुरू करपाक शकले ना. तेन्ना गोंयकारां कडेन फटींगपणां सांगपाची एकदां पांय पडटा तुमकां, बंद करात. मायनींग जर सुरू करपाक जाय आशिल्ली, ती केन्नाच सुरू जावंक जाय आशिल्ली. परत कित्याक लोकां कडेन वता तांकां फटींगपणां सांगून की आमी, आमचो सरकार आयलो जाल्यार आमी मायनींग सुरू करतले म्हणून? तुमचो फेलियर म्हणून मायनींग आज सुरू जावना गोंयांत, हें तुमी लक्षांत घेवपाक जाय. तुमची फटींगपणां बंद करात. एकूच सरकार आसा, आम आदमी पार्टीचो पक्षाचो सरकार, जो दिल्ली आसा, जो लोकां कडेन वचून मतां मागता आनी सांगता की आमी जर काम केलां जाल्यार आमकां मतां दियात म्हणून. तुमचे कडेन कापाजदाद आसा जाल्यार लोकां कडेन वचा तुमी. तुमचो सीएमान लोकां कडेन वचप, तुमच्या मंत्र्यांनी लोकां कडेन वचप आनी विचारप, आमी काम केलां जाल्यार आमकां मतां दियात म्हणून. ती कापाजदाद तुमच्यान ना कारण तुमी लोकांची कामां करूं ना. तुमी मायनींग चालू करपाक शकले ना. तुमी अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसा ज्यो तुमी करपाक शकले ना. तुमचो failures cannot be completely covered by this tall leaders making false promises. Stop making these false promises. You are playing with the sentiments of Goa and Goans. तुमची जर कापाजदाद आसतना तुमी जर करूंक शकले ना, परत निवडून आयल्यार जाल्यार तुमी कितें दिवे लायतले ते लोकांक खबर आसा. तुमचे मंत्री आज जेन्ना जेन्ना लोकां कडेन वता आनी मतां मागपाक वता, तांकां धांवणान घालता. तांकां सांगता की तुमकां गळ्यान चपलांचो हार घालतले म्हणून. तुमची तीच लायकी आसा कारण तुमी एवरी पावंड्यार, प्रत्येक पावंड्यार आज गोंयकारांक फेल केल्या आनी त्या खातीर ही फटींगपणां करपाक तुमकां भायल्यान लिडर हाडचे पडटा. तेन्ना परत एकदां हांव गोंयकारां कडेन मागता की बरो सरकार निवडून हाडात, आम आदमी पक्षाचो सरकार निवडून हाडात, कारण होच एक सरकार असो आसा जो फुडले फावट तुमचे कडेन जेन्ना येतलो तेन्ना सांगतलो की आमी जर काम केलां जाल्यारूच आमकां परत मत दियात, नाजाल्यार आमकां मतां दिवं नाका. तसो सरकार हो तुमचो आसतलो, आमचो आसतलो, सगळ्यांचो आसतलो आनी गोंयकारांचो आसतलो.